क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी त्याच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जालेलें, पूण ती एकट्यान जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज जालेली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो नितीवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव भोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें नासतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी ताणें सांगलें, जुजे, दाविदाचे पुता मारयेक तुजे पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका. तो तिच्या कुसव्यान गर्भ समावला तो पवित्र आत्म्या उदेशी. ती एक पूत प्रसूत जातली आनी जेजू म्हूण तूं ताका नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें सर्वेस्परान बाकनारा वरवीं अशें सांगलेलें तें पाळचे खातीर. पळयात एक आंकवार गर्भेस जातली आनी ती एक पूत प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे सांगाता देव म्हूण नांव घालतलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूतान ताका हुकूम घालेल्या प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. पळय बाब भयणानो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें आमकां समजना. आमी हांगा थंय धांवता, एका तेका सांगता, पूण आमी जुजेची देख घेवया. आमकां समजना तेन्ना जेजू मुखार वचुया, देवा मुखार वचुया, ओगेपणान वेळ सारुया आनी जेजू कोण ना कोणा वरवीं आमकां शांती आनी भरवमाचो आदार दितलो.